माराण फोगाच्या गडगडात गणपती घराघरांनी सगळेकडेन मोरयाचो गजर घराघरांनी फामिली एकठांय गोडशी अनंत चतुर्दशी मेरेन बाप्पाचो उत्सव सुरू। जमनी बळकावपाच्यो केशी हाताळूंक आयोग नेमपाच्या निर्णयाक राज्यात येवकार निकाल बेगोबेग लागतलो म्हूण अशा केशींनी बळी पडिल्ल्यांक आस। गोय पुलीस सोनाली फोगटाच्या गावात हिसार आणि गुरुग्रामात चौकशी सुरू। हरियाणा पोलिसांनी एकल्याक केल्या अटक। सोनालीचे घरचे म्हणतात सीबीआय चौकशी जायच। सांताक्रूज 4 पिलर वाठारात मानग्यांचो भय। फॉरेस्टान लायलो पांगरो। मानगी भितर सरनात आमदार म्हणटा वेगळो उपाय लागतलो। मानग्यांक चोडणा शिफ्ट करपाचो प्लान फेल। बँकिंगात 20-20 वर्सां वावरुल्ल्या नेविल नोरोना, नेलो तेलेस आणि दत्ताराम नार्वेकर ह्या इश्टांनी वेगळे कितें तरी करपाचो ध्यास घेवन सुरू केले ऑर्गॅनिक फार्मिंग। दिवचल साळात गोवेदा सुरू। पुर्तुगेज तेंपावेल्या काणकोण पालिकेचे बिल्डिंगेची पुनर्बांधणी विस्तार फुडें धुकलच ना। कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा कामाक आडमेळी। पावस बादता उदक तुंबून चिखल जाता। आज फाल्यां 2 दीस गडगड मारून मोठो पावस। गोयच्या वेधशाळेन जारी केलो येल्लो अलर्ट। गिरी सर्वे वासोद एका घरात उजो लागून मोठे लुकसाण। फाटले 4-5 दीस माटोळेच्या बाजारांतल्यान जमयल्ले 40,000 रुपया घरांतल्यो इलेक्ट्रॉनिक वस्तू लासून काबार। देशात कोविडाच्यो नव्यो केशी 7,000 वयर। एक्टिव्ह केशी 64,000 वयर। गोंयांत नव्यो 64 केशी। सस्पेंड जाल्ली झारखंडची बीजेपी फुडारी सीमा पात्राक ट्रायबल कामवालीक सतायता म्हूण अटक। माउंट एव्हरेस्ट सर करपी अरुणाचलचो पयलो गिर्यारोहक 37 वर्सांचो तापी म्रा चीन बॉर्डर लागीं शेणलो। सोद मोहिमेक नेट। सदुसष्टाव्या फिल्मफेअर पुरस्कारात 83 पिक्चराचो लीड एक्टर रणवीर सिंग बेस्ट एक्टर। मिमी पिक्चराची हिरोईन कृती सेनन बेस्ट एक्ट्रेस। आज फाल्यां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कर्नाटक आणि केरळ भोंवडेर वेगवेगळ्या देवस्थानांक दितलो भेट। वेगवेगळ्या प्रकल्पांची घालतलो बुन्याद। भारत सरकाराच्या शेतकी मंत्रालयान जाहीर केल्ल्या एग्री इनोव्हेशन अवॉर्ड 2022 खातीर गोयच्या ओल्ड गोवा तेलाक पुरस्कार। 2 सप्टेंबराक केंद्रीय कृषी राज्यमंत्री करतली भोवमान। खादी घोटाळ्याच्या आरोपात दिल्लीचो उपराज्यपाल VK सक्सेना आक्रमक। आपाची फुडारी आतिशी मार्लिना सौरभ भरद्वाजा आड कायदेशीर कारवायेची शिटकावणी। भारताच्या बॉर्डर सिक्युरिटी फोर्सान 88 बांगलादेशी नुस्तेकारांनी 2 ट्रॉलरांक बांगलादेशी बॉर्डर गार्ड्साच्या केले सुवाधीन। बेकायदेशीर नुस्तेमारी करताना सापडिल्ले भारताच्या हद्दीत। सोव्हिएट युनियनाचो फुडारी मिखायल गोर्बाचोव 91 वर्साच्या पिरायेचेर संवसाराक अंतरलो बरोच तेंप आशिल्लो दुयेंत। मंकी पॉक्साकडेन संबंधित अमेरिकेत पहिले मरण। भलायकी अधिकारी म्हणतात मरणा खातीर नेमके कारण मंकी पॉक्स दुयेंताच्या प्रभावाचेर जातले संशोधन। एप्रिल ते जून क्वार्टर्सात देशाची GDP वाढ 13.5% दरान। NSOन जाहीर केले आकडे। गेल्या आर्थिक वर्षाच्या चौथ्या तिमाहीत GDP वृद्धी दर 4.1% मेरेन कमी जाल्लो।
कोरोना काळात उत्पादन वाढचे म्हणून भारत सरकारान केल्ल्या यत्ना खातीर वर्ल्ड बँकेन केली तोखणाय. लोकलाक बूस्ट दिल्ल्यान ग्लोबल निर्भरता देंवली म्हूण तुस्त.